मिस्टर DIY. सो कितें गिफ्ट घेवपाक जाय, सो ताका लागून येयला. पळोवया कितें मेळटा जाल्यार. मिस्टर DIY. टॉयज चिल्ड्रन्स. हे बीन पझल्स बीन आसता पळय तसले पण ते कळटा न्हू तांकां एक असले बीन अशें घालपाचे एक कलर्स करप अशें रे कळटलें रे. चेडे म्हटल्यार तांकां हे पझल्स. चेडे म्हटल्यार तांकां गाडयो आवडटा आसतले. एक चेडो आनी एक चेडूं. सो चेडवाक जाय ते हांव सिलेक्ट करता, चेड्याक जाय ते तूं सिलेक्ट कर. ओके. ते आतां कितें व्हडलो आला आसतलो, व्हडले आले आसतली रे, ल्हान ना आतां ते. रायस फोटो घातला पळोवंक ना. पण व्हडली जाला न्हू ती, ल्हान ना न्हू. हे ल्हान ही वर्सां आसतली पयली तितली. कितें घेवपाचें तें कांयच कळना. कित्याक ते सगळें कन्फ्युजन. सरी सरी कितलो टायम जाला. हांव कितें सांगता तें ताका लायक जायना, तो कितें सांगता तें म्हाका लायक जायना. सो अशेंच जाल्लां आमचें आतां. की आतां ताका कितें घेता तें घेवनी. म्हाका वाज येयलो. हांवें ताका सांगलेलें असलें घे म्हणून, असले कुकींग किचन सेट. सो पूण तो चेडवांक आमकां असलेच लायक. म्हाका बीन ल्हान आसतना असले खूब लायक आसले. सो हांवें ताका सांगलें चेडूं न्हू, सो चेडवाक तसलें घे आनी चेड्याक कितें तरी दुसरें घे न्हू म्हणून अशें. नाजाल्यार हें सुद्दां असलें अशें कितें तरी हांवें हांगा खंय तरी पळयल्लें आतां. ओके हे असले वाजोवपाचें. कितें ल्हान भुरगे म्हटल्यार असलेच कितें करना, लायक अशे पझल्स बीन घेवन तांकां कांय कळचें ना न्हू. सो हांव सांगता तें ताका नाका, तो सांगता तें म्हाका नाका. सो आतां पळोवया फायनली कितें घेता तें. सो एक बरें आहा, हें बरें आसा. हें घे किचन सेट. कितें आहा, कप्स आहा बीन. ओके गॅस आहा. सारकें वाजना दिसता. सो किचन सेट चेडवान किचन लायक म्हणून हांवें किचन सेट घेतला. तर हेच्यान बी चेड्याक हे घेतला. ही माझी चॉईस, ती तिची चॉईस. ती घेऊया. तुझी अजून सिलेक्टच जायना. होय बरो आहा. पण हे कितें हे आतां पयलीं ल्हान आसतना बीन करता. आतां वरस जालें न्हू. म्हटल्यार ते एक्टिविटीज करतले. कितें एक्टिविटीज करता पळय तसलें जाय तांकां. ते आतां किचनान बीन कशें यूज करता पळयतात बीन. हें करपाक शकता, रांदपाक शकता. प्लेट बीन आहा, स्पून आहा बीन. बरें आहा. जालें आमी घेतलें आनी आतां घरा वचून पॅक करपाक गिफ्ट घेता. आनी बड्डे हाय. सो सुरेशाची फ्रेंड आसा चेडो आनी चेडूं बाय. सो तोच येतलो बड्डे फामार ते हांव वयचें ना. सो आतां आमी घरा वयता पावली अशें वयचें पडटलें आमकां. सो बड्डेक तोच येतलो, हांव वयचें ना. आनी आतां म्हाका नुस्तें घेवपाक जाय. कितें नुस्तें घेवन मागीर आमी घरा वयता. सो चला फिरू वयता. हॅलो फ्रेंड्स. सो पावलें हांव एपत घरा. आनी मेन च्या खूब इम्पॉर्टंट. सो पयलीं जितलें च्या पिवया. घरा येयले पयलीं फ्रेश जावन मेन च्या, मागीर बाकीची सगळीं कामां.
कितें आसत ती. आनी आयज आमी DIY गेल्ली. सो थंयच्यान मागीर गिफ्ट सोदून फायनली घेतले. कळना जालें आमकां एक्चुली. म्हटल्यार अशें कितें जाता ल्हान भुरग्यांक म्हटल्यार फर्स्ट 1 वर्साचो भुरगो म्हटल्यार तांकां कितें जाय आसता तें अशें सोदपाक बीन खूब डिफिकल्ट आसता. पजल्स बीन आनी कितें कितें आसलें आनी सामकेंच ल्हान भुरग्यांची ती खेळणी बीन तसली आनी गाडयो बीन. आनी तें म्हाका अशें जाय आसलें गिफ्ट जे अशें खेळपाक म्हटल्यार अशें हेजे कशें स्टडी टायप. मिन्स ते सर्कल्स बीन आसता तशें होल स्क्वेअर मागीर तितून ते सायज पळोवन तशी घालपाची शेप पळोवन थंय ते फिट करपाचे तसले बीन म्हाका जाय आसले घेवपाक. पूण सर्वीस तसले नाका हाडपाक तांकां कळचें ना. अरे पण आतां कळना जाल्यार एटलीस्ट मागीर तरी करतली न्हू. सो तें नाका हाडपाक लागलें. मागीर तुका हांवें म्हटलें मागीर ताका सांगलें. सो ट्विन्स ती एक बॉय आनी बेबी गर्ल. सो बेबी गर्लाक कितें जाय तें हांव सिलेक्ट करता. तूं बॉय कितें आहा तें तूं सिलेक्ट कर. सो तेणी हें पळय असलें सिलेक्ट केलां. असलें सिलेक्ट केलां आनी हांवें बेबी गर्ल. सो म्हाका खबर हांव नांव गर्ल म्हणून. सो ल्हान आसतना हांवूय बीन अशें खंय वयता थंयसर जात्रेक बीन असले सेट घेताले किचन सेट. सो ताका लागून हांवें किचन सेट सिलेक्ट केला. बरें आहा. हांव पयलीं ल्हान आसतना म्हाका खूब याद येता पयलींच्यो. एक पुरो आवाज येता रे. खेळपाक लागलो पण. सो तो बड्डेक वयतलो आतां आनी हांव ना वयचें. आनी आतां म्हाका मातशें काम आसा तें करपाक जाय. सो पयलीं आतां पॅक गिफ्ट पेपर हाडला. थंय DIY ती पॅक करून दिनात. सो ताका लागून गिफ्ट पेपर हाडला. आतां हांव पॅक करतलें आनी मागीर दितलें मागीर तो वयतलो. सो चला तर. आनी नुस्तें येतना हाडला. सो नुस्त्याची कडी करतली मम्मी आनी फ्राय करपाक जाय. चला तर गिफ्ट खंयचें करूं हे चेडवाक करूं हे बॉय. सो चला तर हे पॅक करून घेता हांव आतां.